सुवीस पूरा आमचा मुखार रुसणारा काकुळ तारा आमचा मुखार पोसणारा नीती तारा आमचा बुडमून सुतारा बलिदान म्हणून गेलिया तारा उतर तुझे ऐकून कामी आयल्या जीवितचे बांधू कामी जाऊ तुझे काम शिक्षक निकली जाऊ माता तुझे देसाऊ प्रेरित जाऊ तुझे काम शिक्षक निकली जाऊ माता तुझे बेसाऊ सुरवेस पुरा आमच्या मुखार सारा काकुळ तारा आमच्या मुखार नीती दारा आमच्या उडमून सुदारा बलिदान म्हणून तारा बापाचे पोताचे आणि पवित्रत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताचे कृपा देवासो मोल आणि पवित्रत्म्याचो एक वट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो जीवन ख्रिस्त थंय बोमोगाच्या भयणीनो आनी भावानो जीवन ख्रिस्त ताच्या जिवी दिवच्या उतरां मुखांत्र आनी जिवी दिवच्या जिविताच्या उंड्या मुखांत्र आमचे संगे सदांच तो आसा त्या देखून ताचें जिवी दिवचें उतर आयकूंक आनी जिवी दिवचें खाण जिवीताचो उंडो सेवूंक आमी हांगासर आयल्या पुर्वजांक आदल्या सोल्यांत मोयजे मुखांत देवान मान्नां दिलें आनी तें नास जावचें खाण तें आनी तें खेल्ले तें मेले पूण जेजून दिवचो जिवीताचो उंडो खेल्लो जेजू म्हणटा तो मोरज जाल्यार ससनाक जियेतलो म्हूण हो आमचो बरवसो हो आमचो बाबार्थ तर हे पवित्र रितींत फावो ती बरें वांटो घेवन ताचें उतर आयकून ताणें दिवचो उंडो ताचें मांस आनी रगत सेवन आमी ससनाक जियोंक प्रयत्न करूंक करपा मागून हें मीस फावो ती रिती भेटोवच्या खातीर आमची पातकां वळखून घेवया हांव पातके आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसरोंक सांगता मनांत चिंतोन तणांत उच्चारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बवड अपराध ह्या पसत म्हगे वस्तांस हांव उपार मरये सगळ्या दुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस प्रा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता सर पदवेदा देव आमचे एकागोत करूं आनी आमचीं पातकां बोगसून आमकां सस्नाच्या जिवेताक पावो सर्वेस्वर आमच्या काकूळ देरा बापा खोटेपणाच्या काळोखांतली आमकां सोडोवन तुवें आमकां ह्या पासका काळार तुज्या थळ नाशिल्ल्या माया मोगाचे दुबावा वर्ते पुरावे दिले आय हें सत आमी वळखून घेवन तेंतेर विश्वासीपणां सांबाळचे खातीर ह्या दिसांनी तुज्या त्या माया मोगाचे गोडसाण भरपूर साकूंक आमकां फावो कर आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सवें पवित्रत्वाच्या एकपणांत
जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना धर्मदूतांचे कृत्य पुस्तकांतले वासप तोळ सम्यांच्या एक दूतान फिलिपा लागी उलोवन म्हळे उठ आणि जेरुसलेमा थावन गाजाक वेचा रस्त्यान म्हणजे अरण्याचे वाटेन तेंकाक पयन कर वस फिलिप उठोवन पयन धरन वेता आसतना वाटेर ताका एक एथोपिया गार भेटलो तो एक हिजडो एथोपियाचे कांदाके राणयेचो मुख्य अधिकारी आणि त्याच्या अख्ख्या भांडाराचो खजनदार जेरुसलेमाक यात्रीक जावन गेल्लो तसलो आपले गाडयेर बसून इजाया प्रवादेचे पुस्तक वासीत आपल्या गांवांक पाटी वेतलो पवित्र आत्म्यान फिलिपाक सांगले लागीं सर आनी गाडये बराबर सर फिलिप धांवन फुडें सरलो आनी सरशीं पावतस एथोपियागार वासून आसलोलो ते इसाया प्रवादेच्या पुस्तकांतलें वासप ताच्या कानाक पडलें तूं वाचताय तें तुका समजता मू म्हणून फिलिपान ताका सवाल केलें कोणें एकल्यान विवर दिवन सांगल्या करीत म्हाका कशें समजोवचें जाप दिली त्या अधिकाऱ्यान तितल्यार ताणें फिलिपाक गाडयेर सोडून आपणाशी बॉस म्हूण आपयलो तो वाचतलो ती पवित्र पुस्तकाचीं उतरां हीं मारूंक वरच्या बोकऱ्या बरीन ताका वेलो लोक कातरतल्याच्या मुखल्यान मौन रावलेले शेळये बरी ताणें आपलें तोंड उगडलें ना ताका हल्क केलो आनी ताका नीत करून दितलो कोणूच ना जालो ताची जिणी ह्या संवसारांत मोटवी केली देखून ताचे संतती विशयांत कोण कितें उलोवंक सकत हिजडो फिलिपा लागीं म्हणा लागलो सांग म्हाका प्रवादी हें कोणा विशयांत म्हणटा आपणाचो विशयांत वा दुसऱ्या कोणाय विशयांत तितल्यार फिलिपान उलोवंक सुरू केलें पवित्र पुस्तकाच्या ह्या उतरांत हांवन आराम कर जेजू विशयांतली सुवार्ता ताणें ताका कळीत केली अशें ते वाट मुंदरून वेताना थोडें उदक आसले सुवातेक पावले पळय हांगा उदक आसा म्हळें हिजड्यान म्हाका तुवें पवित्र स्नान दिवंक कितें अडखळ ताणें गाडी रावयली फिलिपानी हिजडो दोगी उदकान देंवले फिलिपान ताका पवित्र स्नान दिलें पूण उदकांतले ते वयर सरतस सुम्यांच्या आत्म्यान फिलिपाक उबारन व्हेलो आनी हिजड्यान ताका उपरांत पळयलो ना तरी तो संतोशान बरोवन आपली वाट धरन सरलो पूण फिलिप आजोतान पावलो आनी थंय थावन शेजाऱ्याक वचून पावसर वाटेर आसलेल्या सर्व शहरांनी सुवार्ता परगट करीत गेलो देवाचे उतार हे जी मा
त्या वेळी जेजून लोकां लागीं म्हळें म्हाका धाडलेल्या बापान ताका सरशीं ओडले खरीत खणूच म्हजे सरशीं येवंक सकना. हांव ताका निमाण्या दिसा जिवंत उठयतलो. तीं सुमेस्त देवा लागचें खुद्द शिकतलीं म्हणून प्रवाद्यानच बरोवन घालां. बापाक खाण दिवन ताचे तावनूच शिकता तो हर एकलो म्हजे सरशीं येतलो. तशें म्हळ्यार बापाक कोणें देखला म्हूण न्हय, जो कोण देवा तावन आयला ताणें एकल्यान मात्र बापाक देखला. सतत हांव तुमकां सांगतां, जो कोण सतमंता ताका सासणीक जिवीत मेळटा. हांव जिवीताचो वुंडो. तुमच्या पुर्वजांनी अरण्यांत मान्ना केलें तरी ते मोरन पावले, पूण सर्गार्थावन देवून आयलो वुंडो तसलो न्हय. कोणी तो खायत जाल्यार मोरचो ना. हांवूच तो सर्गेंथावन देवून आयलो जीव वुंडो. हो वुंडो खाता तो सस्नाक जियेतलो. संवसाराक जिवीत मेळच्याक
हाँ देता तो उंडो मोजेंस मास देवाचे उतर है। जीवन क्रिस्त ते बोमोगछा भावनो आणि बहिणीनो एक भोव अपूर्व अशे घडीत आयच्या पहिल्या वचपांत आम्ही ऐकले। देव खंयच्या व्यक्तीक केदाळा कशे खंयच्या रितीर कोणा मुखांतर आपणा थंय वडता म्हळ्यार हे एक भोव अपूर्वाचे निदर्शन ताचेर इल्लो नियाळ आम्ही करूंक प्रयत्न करया। हे आम्ही ऐकले बऱ्या तरान ते आमकां सविस्तार वाचून सांगले ताचे वयर बरो नियाळ आतां आमी करया। जेजू जीवन जाले उपरांत शीस पवित्रत्म्यान भरोन जेजूची सुवार्था सगळ्यान प्रगट करून गेले, पूण ही सुवार्था प्रगट करता आसतना ते तितलें सुलभ नातले, तांकां दगदोणी मेळ्ळी। जेजूच्या नांवान तुमी सुवार्था प्रगट कर नजो म्हूण तांकां हुकूम दिली आनी परगड केल्यार तांकां शिक्षा दिली। आनी आमी जाणांव स्टेफानाक ताणें जिवेश मारलो आनी कालच्या वचपान आमी आयकलें ताणें स्टेफानाक मातयेक पायलो म्हूण। आनी सावलो पवी सभेक दोग दवरून तासुल्लो आनी जायत्या जाणांक दादल्यांक तशें स्त्रियांक घरांतल्यान ओडून भायर ओडून तांकां मारताले जिवेशी मारयताले म्हूण। अशें म्हणटा आसतना साबार जाण शीस तशें धरून तो दुसऱ्या दुसऱ्या गांवांनी पळून धांवले। अशें आसता फिलीप सामारियाक पावलो, सामारिया गांवांत वचून थंयसर तो सुवार्था प्रगट करतालो। आनी त्या वेळार फिलिपाक लागीं एक दूत येता आनी म्हणटा उठ आनी जेरुजलेमांत जावन गाजाक वयच्या रस्त्यान म्हणजे अरण्याच्या वाटेन पब्लीक रितीन वचो नाका, सुवाता तुवें आनी कडेन प्रगट करूंक आसा अरण्याच्या वाटेन वस, तांकां तूं पॉयंट कर वस। आनी फिलीप देवदूतान सांगलें उतर देवाचे खुशी तें म्हणलें समजून घेवन उठोन पॉयंट धर वेता आसतना वाटेर ताका कोण भेटलो, एक इथियोपियागार इथियोपियाचो इथियोपियन म्हणजे आफ्रिका खंडांत असो गांव तो देश तो इथियोपिया थंयसो। आनी त्या वचपांत आमी आयकलें तो एकलो हिजडो, हो हिजडो इथियोपियाचे खांदकेर राणयाचो मुख्य अधिकारी आनी आख्या भंडाराचो खजानदार, व्हडलो हुद्दो ताका आसलो। आनी जेरुजलेमाक यात्रेक जावन तो गेल्लो तसलो, तरी हिजड्यांक पवित्र सभेंत जावं दी म्हळ्यार त्या वेळार पवित्र सभा रोसून येता मात्र, पूण जुदेवांच्या सिनागोगांनी वा मागण्याच्या जमतांनी तांकां पात्र घेवंक नातलो अस्पृश्य म्हूण तांकां लेखून तांकां विंगड दवरताले। पूण हो एक विजडो एक विशेश मनीस देवान विंचून काडलेलो, आनी त्या लेखून म्हणून हांवें कोणाक जाय कशें जाय तशें देव एकल्याक आपणा सरशी व्हरता म्हूण। आनी हो हिजडो खालें करतालो, गाडयेर बसून इजा ह्या प्रवाद्याचें पुस्तक वाचत आसलो, तो पळयन कर येता, पूण इजा ह्या प्रवाद्याचें उतर तो वाचता। आनी पवित्रत्म फिलिपाकाले सांगता देव पवित्रत्म्या मुखांत वा पवित्रत्म्या तो तिसरो जण देवस कितें सांगता, वस लागीं सर गाडये बरोबर सर आतां तुका एक अवकाश आसा। आनी फिलीप देवदूताचें उतर आयकून पवित्रत्म्याचें उतर आयकून धांवन फुडें सरलो आनी सरशें भोंवतस इथियोपियाकार वाचून आसलो तें इजा ह्या प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वासप ताच्या कानान पडलें, तो कितें वाचून आसलो तें ताच्या कानान पडलें। आनी तक्षणा हो विचारता हिजद्या लागीं विचारता कोण फिलीप तूं वाचताय तें तुका समजता मू, बरें सवाल, तूं वाचताय तें तुका समजता मू,
म्हणून फिलीप आणि ताका सवाल केले त्या क्षणा त्या हिजड्यान दिले जाप खंयची उडसागी कोणे एकल्यान विवर देऊन सांगल्या करीत म्हाका कशें समजवचें आणि त्या देखून साम पावल उपरांत म्हणटलो बाबार्थ कसो येता फेथ कम्स फ्रॉम हियरिंग बाबार्थ आमी आयकल्ले वरवीं येता आनी एकल्यान आमकां सांगल्ले वरवीं वी वसून दिल्ले वरवीं आमकां बाबार्थ मेळटा थोडे पटी आमीच जावन वाचताना आमकां समजना पूण अनेकल्यान वाचून या आमी वाचल्याचो विवर अनेकल्यान दिता आसतना म्हणजे तकल्याक हांगा वाचपाक वाचतात दोग जर वाचपी येतात वा एकलो वाचपी येता किर्तन आसता मागीर येसाक वाचता तें वाचचें थोडे फुडें आमकां समजना पूण तसो विवर दिल्ल्या वेळार आनी तें आमी आयकत आसतना आमकां बरें समजता तशेंच हो हिजडो कोणें म्हाका हांवें वाचतल्याचो ज्या वाचपाचो विवर दिना जाल्यार म्हाका समजचे तरी कशें आनी ही जाप आयकून फिलिपाक तो म्हणटा ये गाडयेर म्हजी सरशी बोस आनी तो काल वाचून आसुल्लो कितें फिलिपाच्या कानान पडुल्लें मारूंक वरच्या बोकऱ्या बरे ताका वेलो लोव कातरतल्याच्या मुखल्यान मावन रवले शेळे बरी ताणें आपलें तोंड उगडलें ना ताका हल्क केलो ताका न्हीद करून दितलो कोणूच ना जालो ताची जिनी ह्या संसारांत मोटवी केली देखून ताचे संतती विशयांत कोण कितें उलोवंक सकत आतां हीं उतरां कोणाक लग्ती जातात समजलें गे तुमकां कोणाक लग्ती जातात जेजू क्रिस्ताक आनी त्या देखून तो विचारता फिलिपा लागीं सांग म्हाका प्रभादी इजाया हें कोणा विशयांत म्हणटा आपणाच विशयान म्हणटा गे वा दुसऱ्या कोणा विशयान म्हणटा पळय येदोळस पवित्रत्व ताच्या कानांत इल्लें प्रेरण घालता ताच्या काळजांत प्रेरण घालता हीं उतरां बोश्या कोणाक केल्याक ती जातात देखून तो हिजडो ताच्या लागीं विचारता ह्या पुस्तकाच्या उतरांत पावन उतरां कोणा विशयांत आनी त्या दळा फिलिपाक मेळ्ळो अवकाश ताणें उलोवंक सुरू केलें आनी पवित्र पुस्तकाच्या त्या उतरांत ताणें अरम कर्ण हें सगळें ताणें मुंदारून व्हरून ताका जेजू विशयांतली सुवार्ता ताणें कळीत केली जें कितें तूं आतां इजाया प्रवादीच्या ग्रंथान तावन वाचून आसाय तें प्रवादी ताच्या विशयान सांगना बागार सोडवणदार जेजू क्रिस्त विशयान सांगून आसा पळया भावना आनी भयणीनो ताणें वाचल्लें तें उतर आतां फिलिपान बी वर दिवन सांगले वरवीं ताका तें समजलें आनी तक्षण ताची प्रतिक्रिया तें तिक्के मुखार येता आसतना गाडयेर बसून मुखार येता आसतना पळय हांगा उदक आसा हांगा उदक आसा म्हाका तुवें पयस न्हावन दिवंक कितें अडखळ तक्षण गाडी रावयली आनी फिलीप आनी इजडो दोगी उदकान देंवले आनी फिलिपान ताका पयस न्हावन दिलें आनी एक कडेन आमी आयकता पेंतेकोस्ताच्या परबे उपरांत पेद्रून शर्मावन दिवन सांगता आसतना जेजू नजरेनाथाक तांणी देवाचो पूत म्हूण लेखिनासतना मानून घेनासतना ताका खुर्सार उमखळावन जिवेशी मारलो पूण देवान ताका जिवंत उठयलो आनी लोक म्हणटा आमी पाप केलें तर आतां आमी कितें करी जाय तुमी आतां करी जाल जाय इतलेंच पाताक रडात आनी जेजू कितें वळखून घेयात आनी पवित्रान घेयात तसलोच संदेश ह्या हिजड्याक मेळटा हांवें आतां वळखून घे जाय ह्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताक हें उतर आतां जें कितें हांव आयकून आसा तें जेजू क्रिस्ताक संबंद जाल्लें तर हांवें आतां पवित्रान घे जाय हांवें बचाव जाय जाय समाजान म्हाका बहिश्कार केला जावं पुरो म्हाका पयस दवरलो जावं पुरो हांव त्या राणयेचो खजानदार जावंक खांदाके राणयेचो खजानदार आनी व्हडलो अधिकारी जावंक पुरो पूण धर्मांत भवार्थांत हांव उणो आसा तर म्हाकाय क्रिस्तांव जाय जाय क्रिस्ताचो फाटलो उदार जाय जाय म्हणून सांगतास हो पवित्रान घेता आनी जेजू क्रिस्ताचो शिस फाटलो उदार जाता भावनो आनी भयणीनो टर्टुलियन पोवीस अभेसो बापो एकलो म्हणटा वन इज नॉट बॉर्न ए क्रिश्चन वन बिकम्स ए क्रिश्चन एक व्यक्ती क्रिस्तांव जावन जल्मना तो क्रिस्तांव जाता हांव म्हज्या क्रिस्तांव आवय बापायक जल्मल्या त्या क्षण हांव क्रिस्तांव जायना तें तुमी जाणात नेंतुल्या बाळश्यांक तुमी इगर्जे करतात आनी ह्या जाका लागीं पवित्र स्नान मागतात कितें तुमी मागतात ह्या भुरग्याक म्हणटा आसतना पवित्र स्नान मागता हांव
म्हूण जाप दितात आनी पवित्रान दिले वरवीं तें भुरगें देवाचें भुरगें जाता आनी क्रिस्तांव जाता. तर जेजूची सुवार्ता स्विकार करन पातकांचे बोक्साणें मागोन पातकां धुवन काडल्या वेळार आमी क्रिस्तांव जातांव, क्रिस्ताचे फाटलावधारी आमी जातांव. आनी आयच्या सुवार्थेंत जेजून सांगलीं उतरां, म्हाका दाटलेल्या बापान ताका ताचे सरशी व्हडलें करीत कोणूच म्हजे सरशी येवंक शकना. तो हिजडो जेजू सरशी येवंक सोकोवना. बापान ताका वडीचें पडलें कोणा मुखांत्र? फिलिपा मुखांत्र. फिलिपा मुखांत्र आपणा सरशी बापा सरशी जेजू बापान जेजू सरशी त्या हिजडाक व्हडलो. आतां हो कसलो संदेश आमच्या घरांक आमी आज व्हरनुया? कसलो संदेश? पळया, आमच्या भुरग्यांक आमी दोतोर शिकयता. तांकां पयलो कुंगार मेळचे जाल्यार उबी दोतोर तांणी शिकोवंक आसा आनी थोडीं सवालां तांकां आसात आनी त्या सवालांक ते जापी ती शिकतात. तांकां सवालां इसारतात, सवालां जाप दिल्यार आ तुका आमी विचारून काडटा, तुका कुंगार आसा. तशेंच क्रिज्म येता आसतना क्रिज्माक थोडीं सवालां आनी तांकां ती जापी शिकयतात. जापी आयल्यो जाल्यार परिक्षा बरयली जाल्यार पास जालोय क्रिज्म मेळटा. दोतोराच्या क्लासींनी पयले तावन सातव्या धाव्या वर्गा ह्या पी यू सी मुसर ह्या तेजी डिग्री ह्या मागीर आय सी एस वाय ह्या मागीर शिकोवन मेळटा आनी तांकां वर्सा वर्स शिकोवन दिवनूच आसतात. पूण जायते पोटी दोतोरेक वचना जाल्यार पाद्र्याक जोर करता, दोतोरेक वचना जाल्यार सिस्टर कंप्लेन करता, त्या खातीर दोतोरेक वचना जाय म्हणून भुरगीं येतात. पूण भुरगीं कितें करतात? भुरगीं तांच्या स्वंत कुशेन हें शिकनात आनी तांकां तेंचें सांगिल्लें पुरो समजना. भुरगीं वाडून येता आसतना बेश्टें तें आयकून वगेसरांत तांकां आमी वडांनी दिवच्या जापी वरनी चड तांच्या मोतीन सावालां उदेतात. आनी त्या देखून एक वाट हांवें सांगची तर आमच्या घरांनी देवाच्या उतार वाचतात म्हूण हांव पत्येता. जायतेच्या घरांनी खंडीत जावन देवाच्या उतार आमी वाचतांव. पूण देवाच्या उतार आयकल्ल्या वाचल्या तक्षणा वा हेरांनी आयकल्ल्या तक्षणा तें आमकां समजना. पूण आमच्या घरांनी दिसपोट त्या त्या वाचपासून नियाळ जावं जेजूचे सुवार्ता जावं खंयच्याय कोणेंय फायस केल्लो तो दिसपोटचो नियाळ जावं पुरो आमचे इंग्लिशांत लिवींग वॉटर, कन्नडांत हरुशादा जीवजला, नंतर कार्मेल डायरी वा तशें क्लरेशन पब्लिकेशन्स वा कपोचेरांचो दिसपोटचो वांजेल म्हणलो जायते बूक आसात ते तुमच्या घरांनी आसूं पुरो. तें वाचतना त्या वाचपाचो त्या त्या दिसाच्या सुवार्थेचो ह्या पयल्या वर्साचो विवर आमकां मेळटा. विवर मेळटना समजून मेळटा, समजून मेळटना सवालांक जाप मेळटा, सवालांक जाप मेळटना भावार्थ आनीक वृद्धी जाता. पळया, त्या देखून आमकां कायदो आसा आमचो भावार्थ वाडोनूच वचो जाय तर आमी देवाचे उतार वाचुनूच आसा जाय, नियाळ करूंच आसा जाय आनी हेरांत हांव तें शिकोवनूच रावप जाय. शिकच्या खातीर शिकचें न्ही, म्हज्या बऱ्या खातीर म्हजो भावार्थ वृद्धी जावच्या खातीर हांव क्रिस्ताचो बरो पाटलादार जावच्या खातीर. तर जेजू ताच्या उतरान आनी ताच्या मासा रक्तान आमकां पोसता आसतना ताची सुवार्था चड आनी चड आमी समजोवन ताच्या खऱ्या पाटलादार जावंक प्रयत्न करूंक त्याच जिवन क्रिस्ता थंय आनी जेजू बाळका कडेन आमी मागोन ही कृपा आमी ह्या मिसा वेळार आनी नवऱ्या वेळार मागोन घेवया. सुशी बापा येता भरपूर आमची करता स्वीकार तुका पूर्णता बेसां तुझे माता सुवेस पोतू आम सो Oh.
तुझी माता। मुझा भाव भयनो मुझे आनी तुम्हें हम बलिदान सर्पुर विदा देव बापा मन तरसले जाओ मन मगत हे तुम्हारा आतंत बलिदान अपने मना कने महिमे आमचना के पवित्र सिबेचा अदवा सर्वेस्पर मानूंगे सर्वेस्परा ह्या बलिदानांत आमचे खालतीन देनी आमी तुका भक्तीन भेटयताव आनी जेजूची अमुली कूड आनी रगत तुज्या हातांतली आमी घेताव ह्या भोव पवित्र देण्या घेण्या वरवीं तूं आमकां तुज्या एकाच अगणीत देवसेमान वांटो दिताय जशें आमी तुका खरेपण वळखूंक पावल्या तशें आमचे जिनेंत तुज्या खऱ्या भुरग्यांची चाल सांबाळूंक आमकां कृपा दी क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन। सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया आमेती सर्वेस्परात उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासूया वय अशे आमी करूं फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सरकारी आमी तुका वाकणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदे करून ह्या उत्तम कळार तुजे महिमेची किर्ती आनी वाकणी वरत्या दाबाज्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमचे पासकाचे बली आमच्या खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा तोच आमचो शरत जावन तुजे मुखार सरांस आमचें राखण करता एकदम बली जावन मरलेलो आनी तो मरना पूण सस्नाक आसा जिवो देखून पासकाच्या संतोशाच्या नादार उल्लासता सगळो संवसार आनी सर्गेचे सर्व दळभार निरंतर गायतात तुजे मुखार पवित्र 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 दरबारासो सर्वेस पोरतू सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान हूं सर्गी तुका जय जय सर्वेस प्रचे नावी येत तका जय हूं सर्गी तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून हे देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता हांव जावन ती आमकां आमच्या सुमेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन क स्मरण सोसूंक वेशा आदी ताणें उंडो घेतलो तुका देर वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परी जेवण जातच ताणें खास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हातलें पियात ही म्हज्या रगताची घास नव्या आनी सस्नीक कररचें हें रगत पातकांच्या बोक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो गोट परगटोया बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवितासो उंडो आनी सर्वणाचे काल तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी सोमेस्तांक
पवित्रत्म्यार व्यक्ताय कर म्हण आमी नम्रतेन मागताव. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भगन बापा, पीटर पावल आमच्या गोळे बापा आनी सगळे येजाकी वर्ग बराबर तेका प्रतिमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणींची कगूत कर. तांकां आनी तुजे इसगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखा मळ पळयंक फावो कर. आमा सुमेश तांची दया कर म्हूण आमी मागताव. अवकार मुरे देवाचे माये संगती भगवंत झुजाचे सपती भगवंत धर्मदूत आविल्याची सांत तेरेज कुर्सचो सांजोव जेजूचे लानपूल सांत तेरेज आनी सर कडेन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजूतय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना. आमच्या सडोंदरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकलें प्रार्थना देत घेवन म्हणया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजे नाव वेगळे जा तुजे राज कम काय तुजी खुशी सरकार जाता श्री संसारांचा. आम सोदीस परतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय आमकां दी. सर्गीचे बाग आनी आमच्या सडंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अत्र दिल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतेन सर पातकान ते सुटय आनी सर्व आकारांतले वाटय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धनबुदा म्हणे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्रच्या बाबा ताचे दीस घाल आनी तुजे खुशपरमणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवड चलयता आय सस्नाच्या सस्नाक. सुमेची शांती सरांकाल तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. एकामेकाक जिवन क्रिस्ताची शांती दियात. देवाचे श्रीये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे श्रीये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे श्रीये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. होच तो जिवंत क्रिस्त जिवितांचो वंडो. देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळेच्या जिवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सुम्या तुमचे वचनांचे लाग म्हाका आपवना पूण तुजे उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली.
कणवळ्या बापा सर्गींच्या दण्याने तुवें आमकां भरल्याय आमच्या आदल्या पातके चालींक पाठ करून तुवें आमकां दिल्ल्या नव्या जिविताची साल सांबाळूंक आमकां बोल दी म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे सर्वेस फॉर तुमचे सगळे आसूं सर्पविदा देव बाप पूत आनी पोयरुत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वसून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता बाळका जेजूचे नोवेन मनशांच्या भुरग्या सांगता रावसो म्हजो संतोश म्हणटा सुमी जेजू मनशांचो येस येयलो सरतारच्या गजाली तो मनशां पावलो पिड्या गुण गण दैवीक वयस म्हणलें ना हांव ताका फावो जालें नेणारान शिकयलो जेजू मेस्त्री म्हूण नांव वाडलो आतां ताच्या पवित बाळपणांत हांव मनशां तांच्या सगळ्यांनी तो पावता जेजू बळ म्हणटा कितलो सर तूं म्हाका मान करताय तितलें सर हांव तुका आशिर्वाद दिता आमचे सर्व त्या सावां येरादे जेजू बळका मुखार आतां आमी भक्तीपणान दवरुया आमच्या मोतयेंत आसल्या ते सर्त जाणां हांगासर जायते त्या सावां आयल्यांत जायते जाणां मागोवं सांगतात बऱ्या भलायके खातीर बरे सैरीक मेळोवंक बऱ्या शिकपा खातीर बऱ्या कामा खातीर घर बांदोवतांक मेळच्या खातीर बऱ्या उदक मेळच्या खातीर अश्यो जायत्यो गरजो ह्यो सर जेजू बळका समर्पण दिवया आनी आमच्यो गरजो समर्पण दिवन म्हणया ये भगवन जेजू बळका तुजे सर पदवी अजा भितरां उगडा बी केल्ली आसता आनी तुजो हात घासावन देव उखोल्लो आसता तुका पातळ उलो मारतले सेक्टांक दयनायक आनी तुज्या पेसा मारे बर आमेन आमच्या बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवीत जावं तुजें राज आमकां येवं तुजे खुशी सर्गा जाता तशें संवसारान जावं आमचो दीस परतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळें पळोवन दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार
And there was a fourth minister wrong. Ani amche made enchielo. Na manmre ko pemberle isum tu je sangata asrem pitatu sude vanstre ve for jo ko exchange zo. Bage unti mariye deva chmaye ama papiyanka tirvinatikar atani amcha marna chakali amen. And there was a fourth minister wrong. Ani amche made enchielo. Na manmre ko pemberle isum tu je sangata asrem pitatu sude vanstre ve for jo ko exchange zo. Bage unti mariye deva chmaye ama papiyanka tirvinatikar Atanyam Chamar Chikani Amen. And there was a fourth minister law. Anyam Chimadin Chielo. Namanbreku Pimberlaisum to Jesangatastram Pitatun Sude, one Sude in four Jokus Chienjizo. Akunti Maria de Vachimaye, Amapapianka, Tirinatika, Atanyam Chamar Chikani Amen. Maimam Papa and Putta and Poet at Mia. Zashadita Sot and his dancer Batame. Jezebelka, I'm Chippezanga and I come Chamagre. Maimam Papa and Putta and Poet at Mia. Zashadita Sot and his dancer Batame. Jezebelka, I'm Chippezanga and I come Chamagre. Maimam Papa and Putta and Poet at Mia. Zashadita Sot and his dancer Batame. Jezebelka, I'm Chippezanga and I come Chamagre. Jezebelka, Magne. Ye Jabaja, Jezebelka, I'm Chippezarka, Zanjer, Yeka Gulichi, this Galmon. To Jamakasar Podor, I'm in Macau. To the Flamir Motel for Lamoval Kalis, I'm Chimagris Vikasundi. Eight layer the Garmas, Chakur Palm Kandundi, Karam Chesar, Kurstal in Iras born. To the Kumok and Kumudam Kandar, and Papa and Purit Gazangata, Amituka Wurunja, Sarasavata, Amen. Balka Jezog Atam Ergandibia, Kalcharisa, Yak Buktik Hangasarailo, Armin Kam Karnasulo, and Taka, Zaiti was some Burgenche than a thousand at Lay, Kam Sonailo, Adi Tane Mustu Pratical and Tachani, Taja Putin in Sabar, who is the Lagi Wosono, Adi Nimane, Manipalas Patrakelevelatan Sangle, Ami Amche Prat and Kartao, Pono, Judu Sojavan Munon, Tainser Prat and Kele, Tainser is Auna, Nimane, Hangachis Bondel Chis, strictly Hindu doctor. Timunalikai, ani, teche naun sangle dekai suk zauchena, Doctor Vrunda Shetty mun, yeje hospital kam karta, budi kaine kaologist kainti, tomnalo maka wolognatle, tum nimage bala Yesu nalli tumba bhakti ide alla, allige hogi prarthana maadi, tine waka deuna, tine sangle balka Jesu Krishna wasa ne maga mun, anto dadlo mun sumnalo. Moja Potirek, Salis and a teen was Sazatana, a poor by Socher Cosal, Burgodal Balo, and Don was Sanzali Muron, the group Karachikani Zon, Balka Jesu, Budi and Nilo. Itla Suntos at Noberlo, Boys and Zaina Mule, and the Munsha Jachet Paparone Asadam Zauce, Devak Sad, Jezebelka Asadzale, Conchensuna, Eka Hindu, Doctor Nina, Eka Christavak, Jezebelka Kashidadner, Bora Portzale. Tosloukar kit lazana melat, Christavan Tasha a Christavanga, the Jezebelka, Ergandibia, Tia Kazan Zoda Pasoto, and Heram Pasoto, and I'm coming a Sir Ukarangatir Ergandurmonia, Ye Bowutar Bado Jesu, Tusimukara Mister Portal, Tiamka, the Canada or Ukarakadir, Amshir Kamedo, Amiaka, I don't, Jokapulia, we won it now, who's on the same so you, Rasnar and Mr. Maynard. I'm Sagri Pateni to Jeremy the Vatao, to Jaja Bajai Vaja Verifat, to the books of Lenny Mistarundi, Sir Lopja Barpana Mandi Undit, and to Jacarana the day week was a Zorozid, serves to tell him Mazauka, Barbara Jesu, Amen. So mean Jesu Christum Jasavera want Tum Jasambrak Shankuru, Tumche Bitter to Rawandum Kasamaru, Tumja Muklantar on Dumka Watboro, Tumja Patlantar on Dumka Arako, Tumja Walter on Dumka Shirwa, Dion Zobapa and a poor at Peso Vegeta and Raskarta, Sasnacha, Sasnaka, Tumka Servanka, Borodis Magta. Balka naman tuka tu jeevi ne sosa ma kunam ka jeeva tera so hat sunna ka sunun paya ka se ka suka tu aap so rai chitu tu aap ka cha tu aap so rai Sky, would be one.
तिंचा गावा तू आमचो राय जेसू तू आमका जाय तू आमचो राखण तू सवस्काय उर्बे वखर जेसू दितू घटाय सुवाते गावी तिंचा गावा कुर्सचे कुर्वें निवर आम काम से देवा आम च दुस्मनंतले बापाचे पताचे आणि पवित्रत्म्याचे नवे आमेन.